सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वर 8 वळ 34 आवस्वर 9 वळ 1 पर्यंत. St. Mark's Gospel chapter 8 verses 34 to chapter 9 verse 1. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगाता पोवन तो म्हणालो, कोणीय मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस उखोलन घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान तो येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाठयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया, हातूंत तर ताका कितें फायदो? आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकात? ह्या अविश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकवणेक लसता ताका मनशा पोत बागेवन देवदूतां सांगता आपले बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो. उपरांत तो तांचे लागीं म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, हांगा 1000 आसलेल्या मदलीं थोडी देवाचें राज्य पदवेन स्थापीत जाल्लें पळयसर मरण सागची नात. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो होगडायलो तर कितें फायदो? आत्म्याची बाचा बी सोडूंक जेजूसरशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, काल सांगासर वस्तेरेतर जाली आनी वस्तेरेतून एकलो भाव आसलो. तो म्हजे सरशें आयलो आनी म्हणालो, फादर म्हाका म्हज्या भयणीन हांगा वचोंक नजो म्हणा, पूण जायते कडेन हांव गेलो म्हाका बरें जावंक ना. कोणी एकली भयण मागण्या करता आनी जोरोन दिता म्हणून तिचे सरशीं गेलो बरें जावंक ना. आनी खंय हें नवें केल्यार बरें जाता म्हणून थंय गेलो, नवें करना आयलो म्हाका बरें जावंक ना. पूण हांगा आयिल्ल्याक म्हज्या भयणीन म्हाका जोर केला म्हणालो. पूण हांगा रितीर जाल्ल्या उपरांत ताका वचून हांव मेळटा, ताका हांव सांगता म्हणटाना हांवें म्हळें, तुवें सांगल्यार तें हांगा येना. तुवें हांगा कितें जालां तुजी साक्ष आयकोन, हांगा कितें सकड तुका आयकोंक मेळना तें वचून तुज्या भयणीक सांगल्यार तुजें भयण हांगा येना. तूं कोण कितें म्हणलें तुज्या भयणीक सारकें कळीत आसा. तूं हांगाच्यान पाटींग गेल्ल्या उपरांत तूं कितें जालाय तुजी जिणी पळोवन, तुजी जिणी बदलिल्ली पळोवन तुजें भयण हांगासर जिवच्या पायताळे येवंक वाट उक्ती जाता, शिवाय तुवें सांगून न्ही. देखून हांवें जायते फावटी हांवें तुमकां सांगलां, हांगा आयिल्लीं तुमी हांगासर येवन बरें बरें आयकून 7 जाणां जावन घरा वचून येनातल्यांक तुमी बूज सांगतात आनी ती साळटात. तुमी तांकां साळवयतात. बरें जाता की वायट जाता? बरें जाता की वायट जाता? देखून आज भाव भयणीनो, तुज्या उतरां वरवीं न्ही, जायते फावटी हांवें सांगलां, नॉट वर्ड्स लेट द वर्क्स स्पीक. नॉट वर्ड्स लेट द वर्क्स स्पीक. न्ही तुजीं उतरां बघा तुज्या आनी म्हज्या आमच्यो खोर्न्यो उलोवन दीत. आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 5 वळ 14 ते 16 पर्यंत. मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 5 वर्स 14 to 16. तुम्ही संसाराचो उजवाड, तुम्ही जायजे संसाराचो उजवाड, दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उराना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना. बगार घरांत असलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटनेर दवरता. दिसचे बरी उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता. न्ही आमच्या पोरण्या घरा, ल्हानशा घरा जाल्यार कोलवाच्या घरा चोरू घरा भितर माळे आसले, माळ्या पोंदा आडे आसले. आड्याक एक किळो मारलो आसतलो आनी एक लॅम्प्या म्हणटाले चिमणेतल भरून, मागीर एक लॅम्प्याक एक वात घालूंक आसली, मागीर ताका एक ग्लास धरूंक आसलो. एक लॅम्प्या पेटोवन आमी वयर दवरताले, त्या किळ्याक शिरकयताले. एका लॅम्प्यावान सगळ्या तिशिला रांदच्या कुडाकी उजवाड, मदल्या कुडाकी उजवाड, हांगा बायल्या सोप्याकी उजवाड. पळय मू तुमच्यो उजवाड घरांत असलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटनेर दवरतात. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. तुमचो उजवाड परजळंदी पळया न्ही.
हांव काळोखांत आसलो आतां हांव उसवाडांत आयलां तर वो उसवाड परस जळोवन दी ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमची उतरां आयकून खंय म्हण तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिव तुमच्यो करण्यो पळोवन ती देवाक महिमा दी जेजूच्यो करण्यो पळोवन तांणी देवाक बापाक महिमा दिली देखून आज भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां बरें करूंक एक आपोवण हें दिता देखून हाच्या पयल्या वाचपान जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता हांव वचपत 2 आनी वळू 14 तावन 20 आनी 6 पर्यंत करण्या विने भावार्थ व्यर्थ आयका न्ही हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें तुज्यो करण्यो पळोवन तुजो भावार्थ फारक येतात या तुजो भावार्थ कोणाचेर म्हणलें तुज्या करण्या मुखांतर दाखयताय आतां थोडे तरणाटे आसात तांचे फॅशन पळयता ते कळटा तांचो भावार्थ कोणाचेर तांचें मन कोणाचेर तांची दिश्ट कोणाचेर ही स्टायल कित्याक ते करतात म्हणलें कळटा वय मू कळ्ळें थोड्यांचे आतां हेअर स्टायल पळयतना कळटा एका भुरग्याक हांवें विचारलें हांगा आसो भुरगो ही हेअर स्टायल केल्या कोणाची तो ताणें एकला WW फायटराचें नांव सांगलें म्हाका गुर्तुना तरी तो हेअर स्टायल करता कोणा वरवीं आतल्या सोनवारांक एकलो आयलो लंबू केस दोन शेंडी बांदून रब्बर बँड घालून माथ्यार लंबू केस आनी शेंडी पूण हातांत एक बायबल मागीर कोणें सांगलें ना ताच्या फ्रेंडान ताका हांगा आपोवन हाडला पयले पुटे आयलो कितें आमी सांगता कोणेंय तुजे विशयान सांगची गरज ना न्ही आमचे साल समकण पळोवनूच आमी वाचता न्ही किर्तन 119 वळू 9 तावन 11 एक तरणाटो सोलो ह्या सैली आपली साल समकण ह्या आपली जिणेची जिणेवची रीत कशी निर्दोशी सांबाळीत ऐका तरणाटो मनीस Psalm 119 वर्स 9 to 11 तरणाटो मनीस एक तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत आपली जिणी कशी सांबाळीत तुझ्या उतराक पाळो दिवन तुझ्या उतरांक आयकोन गी पाळो दिवन उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदता तुज्या आज्ञाचो मार्ग सोडून सोलोंक म्हाका दिवू नाका तुजेर पाताक करिना जावं ऐका तुजेर या तुजे विरोध पाताक करिना जावच्याक तुजे उतार म्हज्या काळजांत बाळगोवन दवरता देखून दैत्य काळजान उतार आयकोन आमची जिणी बदलूंक ना जाल्यार आमचो वेस बदलूंक ना आमी तशेंच आसा जाल्यार कांय फायदो ना फाजेर पडल्या उदका बरी हांगा देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत तुजे उतार पाळलेल्या वरी म्हजी साल हांव निर्दोशी कशी सांबाळू वासय तुज्या उतराक पाळो दिवन आज आमचे गोंयचे भावूय पावल्यात रेतीरेक आमच्या पवित्र पुस्तकांत ते उतार ना जोस म्हणजे लावस्वर 8:31 जॉन 8:31 आमच्या तर्जुमेंत आमच्या भाशांतरांत सारकें ना पूण तांच्या बायबलांत तुजें उतोर म्हजें भितर गोंयच्या पवित्र पुस्तकांत वस ह्या ही वळ कशी आसा म्हळ्यार आतां तूं पयलें वास जॉन 8:31 आपणाक सतमंतल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन सळशात ह्या आमच्या बायबलांत म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन सळशात जाल्यार पूण तेव्हा आमच्या गोंयच्या कोंकणी भाशेंत तांच्या बायबलांत आसा तुजें उतोर म्हजें भितर समजाता तुजें उतर म्हजे भितर आसा जाल्यार हांव जाता भितर आयला भितर थंय आनी तुजें उतर ना म्हजे भितर हांव जाता पातोर समजालें न्ही तुमकां कांय फरक पडना लेकिन आज तुजो भावार्थ कोणाचेर म्हणल्यार सवाल म्हणटाना सत मानता देवाक वय मू जी येता सत मानता लॉरेसाक तुजो भावार्थ कोणाचेर म्हूण कळटा ह्या भावानी हांगा काल साक्ष दिल्या युट्यूबार येता फाल्यां तो हांगा येवन 7 जाणां जावच्या पयलें ताणें म्हळें मागणें कर न जोरोन दिवच्या भयणी सरशीं गेलो मात्र न्ही लॉरेसा सरशीं गेलो आनी कांय जावन आमकां काल उक्त्यान सांगलां ताणें
उसारताय भावार्थाची उसारणी सत म्हणता पूण तुझो असली भावार्थ आज कितें बरयलें ना भावार्थाच्यो कोरण्यो कितें त्यो म्हज्या भावा भयणीनो आपणाक भावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हण चिंत्या पूण भावार्थ कोणाचेर हें गरजेचें आज मनीस जायते आसात म्हणून आसल्या सर मनशांक तांकां तांकां तांचो तांचो भावार्थ वय मू वय की न्ही अधर्म्याक तांचो भावार्थ वय की न्ही आमच्या मदें आसा तर तांकां तांचो तांचो भावार्थ वय की न्ही देखून तांच्यो करण्योय त्याच प्रमाणे पूण तुजो आनी म्हजो भावार्थ कोणाचेर भावार्थ गोंडकर धोबाव पयसकर वायटा वेगनांतले सदांच तोनिवार भावार्थ गोंडकर धोबाव पयसकर वायटा वेगनांतले तुजो आनी म्हजो भावार्थ कोणाचेर रोमाघरां पयल्या पत्रां 10:10 आनी वळ 17 कितें सांगता की तें आयकताय तें आयकोन तुजो भावार्थ आयकल्ल्याचेरच आसा पूण आमी हांगासर कितें आयकता रोमन्स चॅप्टर 10:17 तर संदेश आयकल्ल्या निमती कॉमेंट्री आयकल्ल्या निमती रिंगे पयलीं आमी सेमिनारींत आसतना कॉमेंट्री आयकताले तेदळ टीव्ही आनी नातली कहली कॉमेंट्री क्रिकेट कॉमेंट्री आनी क्रिकेट कॉमेंट्री आयकोन केदोळे दीस आयकोन नोटबुकान पुरे क्रिकेट प्लेयरांचे पुरे फोटो कातरन हांव पेस्ट करून आल्बम करतालो तुमी करनातले हांव करतालो सेमिनारींत आसतना ते धाड पळय ब्लॅक एंड व्हायट 1962 आतां मागीर 74 उपरांत ब्लॅक एंड व्हायट टीव्ही आयिल्ली मागीर न्ही ती मागीर कलर आयिल्ली मागीर न्ही सगळ्यो नोटबूक एक न्ही सुमार 10-12 नोटबूक आसले आनी ते धाडच्या गुंडाप्पा विश्वनाथ गावस्कार आनी कोण प्रसन्न आनी कोण चंद्रशेखर आनी कोण म्हणून सगळ्यांचे फोटो पेपरांतले कट करून अंटिसून बरें करून आल्बम करतालो संदेश कोणाचो भावार्थ कोणाचेर बॅटाचेर आनी बॉलाचेर थोड्यांक तुमकां कुस्ती पळोवन आज तुमकां भावार्थ कुस्तेचेर आनी थोड्यांक आज कांय जावं पुरो टीव्हीचेर सिरियलां पळोवन तुमचो भावार्थ सासूचेर ना जाल्यार सुनेचेर सारकी आयका तर संदेश संदेश कसलो संदेश आमी आयकता वडोल बाबा विक्रम बरें करून सांगला आमचे उलोवणे पोकलेपण आमी उलयता कोणा विशयान खंयचो कितें म्हणटा तो टॉपीक तुमी उलोवच्या टॉपिकाचेर तुमच्या उलोवच्या त्या सब्जेक्टाचेर तुमचो हें कितें म्हणटा तुमचें जिवीत तुमचें व्यक्तित्व तुमचो भावार्थ बांदून येता देखून हांवें कितले फावटी उलोव दिला एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगत आसतना जेजू विशयांत उलय आनी तेदो तुजो भावार्थ वडोलो भयणीन म्हणून हांगा वस्ते रे कण काल गेल्या मात्र 3 वरां पावल्या मात्र आनी शेजारची येवन विचारतात कशी जाली रे ते रे आनी भावार्थाक साक्ष दिवन तेणी उक्त्यान सांगलें गी ना हांगा येवच्या पयलें म्हजो विश्वास म्हजो भावार्थ म्हजी पातयेन कोणाचेर आसली सत म्हणटात पूण आसलो भावार्थ कोणाचेर पूण काल हांगा सत जावन 5 दीस हांगा देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत संदेश आयकल्ल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती आनी भावार्थ कोणाचेर तुमकां उपजाला हांगा कित्याक हांगासर आमी कोणा विशयांत उलयता जर तर हांगा दिसभर रातभर म्हजे सांगता आसल्या हर एकल्यानी कोण एकल्या विशयांत सांता विशयांत उलयलें जाल्यार तुमचो भावार्थ खंडीत त्या सांताचेरच पूण हांगासर आमी कोणा विशयांत उलयता संदेश आयकल्ल्या वरी भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती कोण आयकी न्ही तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर उत्पन्न जायचे जाल्यार संदेश क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती संदेश आयकूंक मेळटा देखून हांगासर तें गरजेचें बाबा आज तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर घट करची जाल्यार आमी जेजू विशयांतच उलयची सकाळीं दनपारां सांजेर जावं म्हजी शिकोवन जावं भावाची शिकोवन जावं दितेल्या साक्षीदारांची साक्ष जावं हांगा गायतेल्या गायनांची जावं संदेश तुमकां जेजूसच तेदो भावार्थ कोणाचेर म्हजो भावार्थ 27 वर्सांचो इतलो घट जाला तेर जाला गे हालां ना कोणाय वरी घालूंक जावंच ना कित्याक देवाचें उतर दिता मात्रणे आयकता मात्रणे वाचून ते नियाळ करता मात्रणे तें हांवें स्विकार केला देखून
हांवें सांगलां तुमकां कोलोसाकारांक पयल्या पत्रां 2 वर्स 6 आनी 7 कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 जर तर जेजूस सोमी म्हणून ऐका क्रिस्त जेजूक जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला कोण देखून की नाही हांगा एकलो आयिल्लो आमच्या संगत आसलो सुमार वर्सां साक्षी दिल्या हांव स्वामी फाटल्यान आसलो पूण हांगा येवन हांव येसू स्वामीक वळखलो आतां हांव येसू स्वामी सो भक्तो म्हणून हांगा साक्ष दिले आतां न्ही हांव उक्त्यान मात तांकां 7th आसलो पूण आज कितें जालां सामी आसलो ताका मेळ्ळो येसू स्वामी आतां जाला तो सामी बेश्टे न्ही कितें म्हणटा हांगा देवाचें क्रिस्त जेजूक तुम्ही स्वामी म्हणून स्वीकार केला स्वामी म्हणून स्वीकार केला वय तर ताचे सवे जियोंक फुडें सरा तुजो सांगात ताज्या सांगाता तुजो कितें सांगाती ताका वळखना सांगाता देखून हांवें तुमकां सांगलां क्रिस्ताचे म्हणल्यार आनी कोण क्रिस्ताची न्हय आसा तांचे सांगाता बरसोंक नजो बरसोंक नजो कोण काळोखांत आसात तांचे सगळें उजवाडांत आसल्यांनी बरसोंक नजो हांवें सांगलां तुमकां तांचे मदें वचून आमी जियेल्यार तीं बदलतात की आमी बदलता ती हांगा येवन आमचे मदें बसल्यार तीं बदलतात की आमी बदलता फरक वो जर तर तूं एकलो हांगा सभा जाणां सांगता आसो न्ही रिती जाल्यार एकलो येताय तांचे सांगता बसोन बस कितें तामाशे कितें दाबाजो कितें जेवण कितें आचरण कितें नाच सगळें वय मू ती बदलतात की तूं बदलताय पूण थंयचो कोणी एकलो आयलो सोदून आयलो आनी हांगासर आयिल्ल्यांक पळोवन हांगासर भक्तीपणान मागणें करचें पळोवन चित दिवन उतार आयकोवचें पळोवन मात न्ही असली भक्त असलो भवक्त ताजी उसारणी करचें पळोवन तो हांगा येयल्लो सत्राय देखून संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती कोण आयकी न्ही क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती संदेश आयकूंक मेळटा जेजू विशयान संदेश कितल्या वर्सां आतां आमी वाटवो दीस निरंतरी आदल्या शुक्रारा शनिवारा मागीर आयतारा जावन वस्ते रितीचे 5 दीस आनी आज परतून शुक्रार आनी फाल्यां परतून शनिवार 9 दीस पूण संदेश कोणा विशयान देखून आमचो भावार्थ कोणाचेर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर देखून आतां त्या भावार्थाक आमी साक्ष जायची कितें ती आतां फाटी म्हज्या भावा भयणीनो आपणाक भावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हण चिंत्या पूण तो बऱ्यो करण्यो आदरिना जाल्यार भावार्थाची साक्ष दिया भावार्थाच्यो करण्यो करा म्हणटा जाकोब भावार्थ आसा म्हण सांगा नाका क्रिस्तांव म्हण सांगून कांय प्रयोजन ना क्रिस्त असो म्हणटाय तर क्रिस्ताक साक्ष दी तुज्या भावार्थाक साक्ष दी हांवें जायते फावट सांगलां आसलें सगळें होगडावन तुजो भावार्थ तुवें जेजूचेर होगडावंक नाय तर कांयच तुवें वय मग 2009 इसवेंत हांवें कितें कश्टांनी म्हळ्यार लोकांच्या सहकारान बांदलें उबारलें सगळें वय मग सोडलें सांडलें वय की न्ही पूण म्हजो भावार्थ हांवें सांडलो जर तर म्हजो भावार्थ त्या पयशांचेर त्या काट्टोनांचेर त्या जाग्याचेर त्या म्हज्या हांवें वृद्धी केल्ल्या त्या म्हज्या करण्याचेर आसलो जाल्यार आज हांव जीव आसतोय खाली पवित्र पुस्तकान येवन हांव भायर आयलो आनी म्हज्या जेजूकान येवन हांव भायर आयलो म्हज्या भावार्थाक हांवें होगडावंक ना वय मू तिमोथेन बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4 वर्स 6 आनी 7 सांब पावल म्हणटा धांव हांव धांवलां झूज हांव झुजलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा म्हणटा आयक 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 हांव आतां तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 6 to 8 हांव आतां म्हाका बाली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला हांव आतां म्हाका कसो बाली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला पळया न्ही तुवें तुजो जागो सांबाळ्ळ्या कोण ना तुजी आस्त सांबाळ्ळ्या कोण ना तुजी ग्रेस काय सांबाळ्ळ्या कोण ना तुजी भलायकी तुवें सांबाळ्ळ्या कोण ना तुजो संस्थोय तुवें सांबाळ्ळ्या कोण ना न्ही तुजो धर्मय तुवें सांबाळ्ळ्या कोण ना पूण तुजो भावार्थ तुवें होगडायला तर तूं शुन्य If everything is lost but your faith is not lost, you have lost nothing. देखून आज त्या भावार्थाक सरी जाल्ल्यो करण्यो
लोकांनी पळोवचे तांच्या दोळ्यांनी, लोकांनी ऐकचे तांच्या कानांनी, लोकांनी विचमीत पावचे भावार्थ असलो भावार्थ न्ही काना स्त्रीचो भावार्थ असलो भावार्थ तिजो म्हणालो न्ही जुदेवामध्ये इस्रायलामध्ये हांवें पळयल्लो त्या भावार्थाक साक्ष जाता जाल्यार तुका भावार्थ आसा म्हणटाय पूण तो बऱ्यो करण्यो आदारिना बरें आदारी नाही. हांगा जायतीं येतात, हांगा जायतीं मागण्याक येतात, तांच्या घरच्या जावनूच म्हाका मागीर येता कंप्लेन. हांगा वस्ते रेतीर केल्या फादर, हांगा शुक्रासना कळनासता रेतीर घेता घरा गेल्ल्या उपरांत कांयच ना फादर. हांवें सांगलें विडियो काड म्हाका धाड म्हळें. उक्त्यान सांगता कित्याक मागीर म्हाका हांगा तो सांगूंक भिरांत ना, दाखोवंक भिरांत ना. तुमकां इल्लें भिरांत दिसली न्ही, बेन दिसलें आनी आतां सांगलें स्मार्टफोन आसतना ऑन जातली. हांगा रेतीर आयिल्ल्याचो असली आतां कितें म्हणून घरा गेल्ली विडियो काडून बाद्राबाग धाडटली, पण मागीर कळटलें न्ही. बेश्टोवचें न्ही तुमकां, बेश्टोवचें न्ही. आमकां भिरांत मनशांचें आसूंक न्हू. वडोल बाबा कोणें विक्रमान सांगला न्ही तुका आनी म्हाका आमकां भिरांत आसाचे. हाज्या पयल्यान सांगलां कोणाक फाराव्याक खरगांची भिरांत आसली पूण सर्गाची भिरांत नासली. फाराव्याक खरगांची भिरांत आसली पूण सर्गाची भिरांत म्हळ्यार सरस्वतीची भिरांत नासली. तशें साबार जाणांक हांगा फादर जेरीची भिरांत आसा म्हणना, पूण फादर जेरीची भिरांत नाका. काल टीव्हीचेर आमचो बिग जेचेर न्ही बाबा एंड्रू सांगला म्हजी भिरांत देखून ताका फोन करून सांगतात. ताकाय फोन करनाकात, कोणा फोन करा. तुमकां भावार्थ आसा जर पातयेनी आसा जाल्यार विश्वास आसा जाल्यार कोणाचेर जेजूचेर विश्वास तुजो दवर. सोमियाचेर तुज्या सोमी तो खाराकतलो येतून जनान जा आत्म्या म्हज्या तो अधेर जायनाका खांय भियेनाका. आत्म्या म्हज्या तो अधेर जायनाका खांय भियेना. देखून ऐका मुखार तसलो भावार्थ ताका बचाव करूंक शकतलो गी. पळया तितलेंच भावार्थ आमकां बचाव करिना भावा भयणीनो, भावार्थाच्यो करण्यो आमकां बचाव करतात. केवळ भावार्थ आसा म्हळ्यार आमकां बचाविना. म्हज्या ल्हान भावांक केतें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. मातेव शुभ वर्तमान आवस्वर 25 वळ 40 आनी उपरांत 40 आनी 2. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 आनी उपरांत 42. तो राय तांकां जाप दिवन म्हणटालो, राय तांकां जाप दितलो आनी म्हणटालो सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या मुजेर भावार्थ दवर, मुजेर विश्वास दवर, म्हजो मोग कर. जे कितें तुमी म्हज्या ह्या ल्हान भावांक केलें, एकल्याक केलें ते म्हाकाच तुमी केलें. उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटालो वसा निकाळा म्हज्या दोळ्या मुकले. वय तुम्ही सोम्या म्हणून बोप मारला वय. क्रिस्तांव म्हणून तुमकांच तुमी नांव दिलां वय. पूण निखाळा कित्याक शिराप पडलेल्यान देवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यांत. कित्याक उज्याक वस देवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या जाग्यार कित्याक वसा ऐका कित्याक म्हळ्यार हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिले ना. पयलें भावा भयणीनो थंय राव मागीर वास. पयलें खंयच्याय कार्याक आमकां आपोवणें मेळटलें आनी आपोवणें मेळिल्ल्या वेळार आमी कार्याक वेतले. हांव मात्र न्ही त्या कार्याक संबंद पडलेल्यांक आमी कितें तरी आदार दितले. वय की न्ही कितलें बरें आसलें पळया. पूण आतां कितें जालां ग्रेस्कायचे अहंकार, वडविकायचो अहंकार, युअर प्रेझन्स ओन्ली नॉट युअर प्रेझेंट्स म्हणून व्हडलें इन्विटेशन दितात आनी सकट विश करतात. विश केल्ल्यान तुका बरें जाता गी. विश केल्ल्यान तुका बरें जाता गी. हॅव ए गूड डे म्हणटना जाता गी. बोदला की एक गूड डे बिस्केट व्हर आनी दी ताका, ताजो डे गुड्ड जाता.
तुम्ही असतात. म्हज्या वर्दीक आनी पयलीं आमी वर्दांनी पयलीं आमी सांगत आसले ना आमचे कडेन कांय, पूण आयिल्ल्यांनी कावारां दिलीं म्हाका जाल्लो खर्च काली 18,000. म्हाका आयिल्लो आयवाज 28,000. हर एकल्यांनी दुबळ्या धाकट्यांनी कावारान घालून दिल्ल्या वरी म्हाका जाल्लो खर्च 18,000 ते धाडा आतांनी 1990. आनी म्हाका आयिल्लो आयवाज कावारांनी आयार म्हणटा आमी 28,000. तांणी म्हाका बरें मागलें की या निजायके कार्यांनी तांकां दाखयलें. देखून त्यो पयलींच्यो संवय आसात निजायकी उपकारा पडच्यो संवय. घरा मीठ नाटल्यार शेजारा वचून मीठ हाडूंक आमकां जातलें पळय मू. आतां जाल्यार ऑनलायनीर आमी धाडटा. घालें मीठ आनी घालें सॉरी वॉट्सॅपाचेर आमी धाडटा. पोर म्हज्या बचेसो जल्मा दिसलो अंकल फादर अंकल बरी केक केल्या म्हाका धाड म्हळ्यार वॉट्सॅपाचेर धाडटा अंकल म्हणाली. आमी हांगा खाता तुमी वॉट्सॅपाचेर खाया म्हणून. देवाचें उतार कितें हांगा जेजू कितें म्हणटा कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना. हांव परको आसलो तुमी म्हाका आसरो दिलो ना. पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयली ना. तवळ तेय ताच्या लागीं विचारतले केदळ आसो आमी तुका भुकेल्लो वा तानेल्लो देखलो. आमी भावार्थी केदळ तुका आमी पळोवंक ना. तेन्ना जेजू कितें म्हणटा वास मुखार. राय तांकां जाप दिवन म्हणटालो सतत हांव तुमकां सांगता जें कितें म्हजेर भावार्थ आसा तर जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान म्हज्या अति ल्हान भावांक म्हज्या भावांक म्हज्या भुरग्यांक देव म्हणटा म्हज्या परजेक म्हज्या शेळयांक आमी ताच्या शेळयांक पोसच्या बदला सोराच्या शेळयांक पोसता. जायती सुखां आमी आदारता. आमचे दान धर्म सोरांच्या शेळयांक सोरांच्या भुरग्यांक लुटकारांच्या भुरग्यांक आमी दिता. चिंतून पळया आमी ताच्या भुरग्यांक ताच्या परजेक ताच्या शिसांक ताच्या पाटलावदारांक ताका वळख काडल्यांक आमी दिता इसारा. हांगा ताणें जायते पटी उलो दिला. हांगा 2-3 सोनवार सुखान आसता सुमार वर्सां पयलीं जायत आमी कश्टार आसा आतां आमची घरी येलाम जावचेर आसा आमी करचे ल्हानशे बिजनेसी येलाम जावचेर आसा जावं दी हांवें बिरमो चिंतून सोम्याच्या शेवेंत आसात न्ही येतात न्ही हांगा जेजूक आयको म्हणून काडले दिले 75,000 तुमचे येलाम जावचें नाका. पयशे मेळिल्ल्या दुसऱ्या हप्त्यात 3 आतां एक दाखलो मात दिलो हांवें तुमकां जायते आसात देखून हांवें निश्चय केला तसली सेवा नाका. पूण हांगा सोम्याच्या सेवेंत रावन तुमी सेवा करता खंयच्याय गरजान पावोवंक आमकां कांय उणें आसचें ना. हें गरजेचें. जें कितें तुमी म्हज्या हाती ल्हाना भावांक केलें ना ते म्हाकाच तुमी केलें ना. देखून आज हें गरजेचें भाव मरे. आमच्या भावार्थाक साक्ष म्हळ्यार केवळ हांव सत मानता म्हळ्यार जायना. करण्यो आनी कसल्यो करण्यो मुखार या. कोणी भाव वा भयण विणगी आनी दिसपरतो ग्रास नासतना उपवाशी पडल्यात म्हूण चिंत्या. येस हांगा वस्ते रित्रवळ गुंडायन हांवें तुमकां कळयलां. इसायाच्या बुकांत अवसर 50:8 वळ 7 तावन ऐका 7 तावन 10 पर्यंत. आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 7 to 10. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. भुकेल्ल्यांक दिया बरें करून खावन जेवन सर बेवन पोट वाडयल्ल्यांक दिनाकात. घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया. आमी दिवचें कोणाक आपोवचें कोणाक. बरें खावन पुश्टी पाटक्या बरी तयार जाल्या न्ही. कितें जेजू म्हणटा पुश्टी मारूंक वरच्या न्ही शेळ्या बरी न्ही पुश्टी पाटक्या बरी तुमी तयार जाल्यात संवाराच्या दिसाक न्ही. तसल्यांक न्ही. हांगा ऐका वास आतां. घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया. भुकेल्ल्यांक उंडो दिया. घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया. विणग्यांक पांगरूंक दिया. विणगे आसात जायते विणगे आसात पांगरूंक दिया. आनी तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाका. संबंध सांडी नाकात.
तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो उजवाड दिसतलो आणि तुमचे गायी बेगीनच बरे जातले गायी बेगीनच बरे जातले तुमचे नीतिवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले तुमच्या मुखल्यान वेतले आणि सर्वेस्पराची महिमा आणि ते दाळा तुम्ही केल्या बऱ्या करण्याक बऱ्या तुमच्या त्या बऱ्या कितें म्हणटा भावार्थाच्या त्या करण्याक सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली देखून मालगड्यांनी बरी गात दिल्या बरें केल्यार बरें कातलोय ना तर हांव सांगना तुमीच सांगा म्हाका बरें करूंक जाय आनी बरेंच जावंक जाय आनी बरेंच जालां 27 वर्सांनी वायट जावना म्हाका सरस्वतीची महिमा तुमच्या मुखल्यान वेतली तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो पळया तुमच्यो करण्यो बऱ्यो जाल्यार तुमी केन्नाय उलो मारतना सरस्पर तुमकां जाप दितलो तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा तूं केन्नाय तयार आसा तुज्या गरजांत पावोवंक आनी तसल्याक बरें आदारतल्याक विसर तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजांत तुका तो पावतलो विसर तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजांत तुका तो पावतलो आपय ताका राखोन आसा तुका तो आपय ताका राखोन आसा तुका तो महिमा देवाची तुझ्या मुखल्यान वेतली आशीर्वादाचो शिवर तुजेर देवतलो देखून हांवें सांगलां when God blesses you with the prosperity increase your giving म्हळ्यार दिवचें सडे घेवचें न्ही आनी देव तुका आनी कितें दितलो तुज्यो बऱ्यो करण्यो एक ल्हान करणी न्ही वेताना बऱ्यो करण्यो करनत वस आनी तुका वैक घेनेंगे पळया कोण बरें आदारता बऱ्यो करण्यो आदारता आनी खंडीत जावन दुबळ्या तकण्या तांच्या गरजांत पावता ताका केदींग उणें जावचें ना देखून आतां फाटी हेच्या पयले वचपा तुमचे मदलो एकलो तुमकां बरें मागता उबेचे कितेंय आंगार घाला बाबा श्रद्धांजली हांवें पोरी सांगला न्ही मेल्ल्या उपरांत कितें उलयतात श्रद्धांजली जीव आसतना एक बेटी करिनात मेल्ल्या उपरांत कितें येतात फुलांचे तुर्रे आनी काले रीत आनी कितें बोके जीव आसतना एक गुलाब दिल्लो ना चिंतून पळया मेल्ल्यांक फुलांची गरज गे सांगा मेल्ल्यांक श्रद्धांजलीची गरज गे कोणा विशयान बरें उलयता जाल्यार केदाळ उलयची मेल्ल्या उपरांत गे पयलें उलय ताका आनीक बरें जावंक बरें करूंक ताका उत्तेजन मेळटलें मेल्ल्या मनशाक तूं बरें मनशी जाल्यार बरें उलयलें ताका बरें करूंक आनी अवकाश आसा जीव आसल्या मनशाक तूं बरें आदारतना ताका बरें आदारतल्याक तूं उत्तेजन दी आनी तो आनीक पळया न्ही हें कित्याक तुका म्हाका आमकां समजना आमी कित्याक संवसारा पळोवन जियेता देवाचें उतर आयकून जियेया न्ही देवाच्या उतराक सरी जावन जियेवया न्ही संवसाराक पळ कितें वाचलें तुमचे मदलो एकलो तुमकां बरें मागता खाली बरें मागता उबेचे कितेंय आंगार घाला तुम्ही ह्या फुडें कोणें बरें मागूंक सांगल्यार तुमी कोणाक तशें बरें मागूंक वचनाकात हे श्रद्धांजली जीन वचनाकात बरल्या तुमकां खरेंच कोणा तें बरें दिसता ताका वचून मेळ बाबा न्ही जाय की तुजी सेवा हांगा वडोली जेजू कारगान दिता जायत्यान उक्त्यान सांगलें न्ही काल देवाचे उतार दितल्यांक मात्र न्ही हांगा हर एका कडेन हर एकल्या सेवा दितल्या सगळ्यांनी तांचो मोग दाखयला म्हणून आनी तशें आयकूंक मेळटना कोणें मोग दाखयला कोण दाखयता तांकां आनीक दाखोवया म्हण जाता की ना सेवा आनीक उर्बेन करया म्हण जाता की ना काय वर त्या मोगान सेवा करूंक वाट उक्ती जाता की ना पळया न्ही कितलें बरेंपण जावंक साथ जाता देखून आमचो भावार्थ आनीक सडटा आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं आमचो भावार्थ देखून तो जेजू म्हणटा न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचोर 5:20 मॅथ्यू चॅप्टर 5:20 तुमची धर्मदिश्ट फारिजेवांच्या धर्मदिश्टी प्रास बरी जाल्ल्या करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगची नांत म्हणटात ऐका देखून हांव तुमकां सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5:20 शास्त्रीय आणि फरिजेवांचे धर्मदिष्टी प्रास तुमची धर्मदिष्ट चड बरी जाल्ले करीत तुम्ही सर्गींच्या राज्यांत रिगचिनात
आता धर्मदेश म्हळ्यार कितें ते धर्म पाळटात ते रिती रिवाज पाळटात आमी कितें पाळूंक जाय उथा तुझे हांव पाळटलो उथा तुझे हांव मानतलो उथा तुझे हांव पाळटलो उथा तुझे हांव मानतलो पाळूंक जाय आनी ताका मानूं आतां तें करूंक जाय आनी उबेचें कितें आंगार घाला आनी पोटभर जेवा ते सांगच्या बदलाक एक कोट तूं व्हरून दिल्लो जाल्यार न्ही खोट न्ही कोणी बुकेलान जाल्यार कोणाक वच घरा वचून बरें जेव म्हणच्या बदलाक ताका तुज्या घरा आपोवन ये आमगेर ये आनी बरें जेवन वच म्हूण पयलें म्हणनातलें गे राव जेवन वच म्हणून आतां कितें म्हणटा तूं भायर राव जेवण आयलाय न्ही आमी जेवन येता म्हणटात तुकाय मेळचें रेशन आमकांय मेळचें रेशन हें जालां आयचें पॅशान काल हांवें वाचलें आमकां परतून तुमी अधिकारा काडा परवां 10 तारखेर आमी जिखच्या बरी करा आनी 18 तारखेर तुमकां हांव 25 किलो तांदूळ दिता 18 तारखेर खंयची एक फेस्त आसा 10 तारखेर आमकां जिखया आनी 18 तारखेर आमी तुमच्या हर एकल्याच्या घरा 25 किलो तांदूळ धाडटा आतां कितें उपाशी आहात कितें आमकां जिखयल्यार तुमकां आमी तसले करणे आमकां नाका आमच्या फायद्याचें जाल्यार मात तुमकां आमी फायदो दिता ना आमकां लुकसाण जाल्यार व्हडणी जुवां बावतीस म्हणटा न्ही हांवें ल्हान जाल्यार व्हडणी ताणे हांव बुकेन रावल्यार व्हडणी एक दीस आसता जी बूक तांबयचे हांव थाण्याला जाल्यार न्ही हांवें एक ल्हानसो व्हिडियो पळयलो एकलो उदकाची बाटले काडून येता एक चानी तानिल्ली चानी येता आनी ताच्या पांया मुळान तो रावन अशें पळयता चानी खंय तावनी येयल्या आनी ताच्या पांयाक पडून ताच्या हातांत बोतल आसा आनी बोतलेची गुड्डी काडली ताणें आनी सगळी बोतल त्या चानयेक पियोंक दिली कशी पियोन अर्दी बाटली खाली केली कोताय आबा तिजी तान बघताना हांगा आमकां दादोस काय बघना गे अर्थ आज तसल्यो करण्यो करूंक तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थाक साक्ष दिवंक देव तुका म्हाका आमकां उलो दिता देखून मुखार ऐका भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थ सवे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलो म्हणयेत देखून भावार्थांनी करण्यो सांगत वेतात उजवाड आसा जाल्यार उजवाडाक साक्ष जावन उजवाडाच्यो करण्यो सांगता वेतात तशें काळोख आसा जाल्यार तुजें तें त्या काळोखा सांगता काळोखाच्यो करण्यो सांगता वेतात तुजें तें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार हांगा वचतले तर गुंडायन हांवें तुमकां रुजू करून दाखयलां पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार पवित्र आत्म्याची फळां पवित्र आत्म्याची देणी तुजे बराबर वेतात तुजें तें अशुद्ध आत्मा आसा जाल्यार त्या अशुद्ध आत्म्या सवय अशुद्ध आत्म्याच्योच करण्यो तुजे सवय सांगता वेतात हांगा देवाचे उतर म्हणटा भावार्था सवय बऱ्यो करण्योय भावार्थ सवे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलो म्हणयेत देखून आज भाव भयणी आमकां व्हडले सरमावन दिवची गरज ना मदर तेरेसानी सरमावन दिल्ले की सांगा रितीऱ्यो दिल्ल्यो की तिजी एक जीनी पुरो वय मू आमकां व्हडली रितीर निंगी तुज्या करण्या रुपार मदर तेरेसा विशांत जर्मन ग्रीड म्हणल्यार का जर्मनाच्या स्त्रियेन कितें बरयल्लें आतां थोडे बरयतात न्ही जर्मन ग्रीन म्हळ्यार त्या स्त्रियेन मदर तेरेसा विशयान कितें वायट बरयल्लें आनी कोणी घेवन सांगल्यार मदर तूं इतलें बरें करता आनी तुजे विशयान कितें बरयलां पळय म्हणटा मदर तेरेसा म्हळ्यार कोणाक कितें बरोवंक आसा बरोवन दित आमकां कितें करूंक आसा करया म्हणाली कोणाक कितें बरोवंक आसा बरोवन दित आमकां कितें करूंक आसा तुजें हांवें जायत ती पळय कोणाक कितें उलोवंक आसा उलोवन दित आमकां कितें करूंक आसा आमी देखून आमी हालोवंक ना आमी आमचो वेळ पाड करूंक ना कोणा उलोवंक आसा उलोवंक सोडा पूण आमकां कितलें बरें करूंक जाता तितलें आमकां बरें करूंक हो अवकाश देखून दुसऱ्यांच्या खोबरेंक पुसलावणेक आनी कान दिनाकात म्हणून वडोळ भाव विक्रमान सांगला न्ही मावून रावा आनी तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन वडोळ वाचले न्ही ती वळ पडटान वास मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 16 माते वाचो शुभ वर्तमान वाचो 5 वर्स 16
Matthew 5:16. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. पळयांनी बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा दिवं. जेकर आमच्या भावार्थाक साक्ष जावन आसा तुज्यो म्हज्यो आमच्यो बऱ्यो करण्यो. उपरांत तरी पूण कोणी एक मनीस म्हणूंक पुरो एकल्याक भावार्थ आसा आनी एकल्याक बऱ्यो करण्यो आसात. त्या मनशाक म्हजी जाप ही म्हज्यो बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हाका भावार्थ आसा म्हूण हांव रुजू करता. पळयांनी एकल्याक खाली भावार्थ मात्र आसा आनी एकल्याक बऱ्यो करण्यो करची ती बरी कितें म्हणटा जिनी आसा. आनी हांगा जाकोब म्हणटा पूण तूं कसल्योच बऱ्यो करण्यो नासतना तुका भावार्थ आसा म्हूण रुजू करून दाखय. वय देखून हांवें उठून सांगलें तुजी साल पळोवन तुजो भावार्थ कोणाचेर म्हूण कळायचें. म्हजो भावार्थ जेजूचेर खाली भावार्थ मात्र आसा करण्यो शुन्य तर पूण जेजू आनी भावार्थ सांगाता वेता सांगा. म्हजो भावार्थ जेजूचेर आसा जाल्यार म्हाजो तर जाग विचारलें कोणा खातीर करताय तूं ही सेवा. म्हज्या जेजू खातीर हांव करता म्हणाले. तुजो भावार्थ कोणाचेर देखो जेजू खातीर त्याग भावार्थ म्हळ्यार काय भावार्थाची करणी म्हळ्यार म्हज्या जेजू खातीर एक त्याग. त्या दाळा हांव उसारता म्हजो भावार्थ. देखून आमी म्हणटा न्ही की जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो. जियेलो बरें करून. लुकाच्या वांजेलांत हांव 18 सांगता एकलो शास्त्री येता जेजू सरशांनी म्हणटा लूक चॅप्टर 18:18 लुकाच्या वांजेलांत हांव 18 एक पोटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल कर म्हणलें बऱ्या मेस्त्री. जेजू कोण बरो मेस्त्री शिकयता मात्र न्ही शिकयल्या बरी चलता जियेता. बरो गवळी जेजू म्हणटा न्ही हांवूच बरो. जोन्स म्हणजे 10:11 जॉन चॅप्टर 10:11 जोन्स म्हणजे 10:11 हांव बरो गवळी म्हणटा. म्हळ्यार मातगी तो बरो गवळी जावन आसलो. कित्याक बरो म्हणटा ह्या मातय म्हणजे 5:40 Matthew chapter 5 verse 48 48 Matthew 5:48. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो देव सर बरो तशें तुमी जायचे सर बरी. ह्या बऱ्या देवान केल्लें एक तरी वायट दाखया न्ही. देवान रचलें सगळें बरें वय मू. उत्पत्ती पुस्तकांत 1 देवान तें रचलें ताणें तें पळयलें ताका तें सगळें मनशाक रचलें रे मनीस ताका. तुका आनी म्हाका आमकां आमी चिंतल्लें आमी पळयल्लें आमी आयकल्लें आमी उलयल्लें आमी आदारलें केल्लें सगळें बरें दिसता गी म्हणलें. हेरांक न्ही तुका दिसता. देवाक सगळें बरें दिसलें कित्याक तो सर बरो. म्हज्या देवा तूं सर्व बरो रचनार म्हजो धनी. बरो देव बरो मेस्त्री बरो गवळी बरो इश्ट. सोमा मतीन कन्से बरो न्ही बरो या भेरो. आमी जायचे बरें आमी आधारी जाय बरें. आनी त्या दाळा मात्र आमी कितें आयकलें आतां मुखार आयका. एक देव आसा म्हण तूं सत मानताय. आतां आयका आमचो भावार्थ इतलोच सत मानता देवाक. आमचो भावार्थ इतलोच. हांगा सारकें सांगता जाकोब एक देव आसा म्हण सत मानया
एक देव असा म्हण तू सत म्हणताय मो सत म्हणताय मो बहु बरें देव सारी ते सत म्हणता देव सारी सत म्हणता म्हणजे तुझ्या भावार्था आणि देवसाच्या भावार्था काहीच फरक ना अबा बेरांत निगी खाली देव असा म्हणून तू आम्ही सत मानता तर देवसाराच्या भावार्थाक आणि तुझ्या म्हणजे आमच्या भावार्थाक काहीच फरक ना पण देवसार बरें आदरताय बरें चिंताय बरें उलयताय बरें करताय देखीन भावार्थाची साधने करया म्हणून सकळ उबे रावतात एक आणि जा देवाक सत म्हणटा म्हणटात देव सारी सत म्हणटा म्हणटा मागीर तू आल्बे मतीच्या मनशा देखून ते म्हणटा न्ही जाको आल्बे मतीच्या मनशा करण्या विने भावार्थ कांयच उपकार ना म्हूण तुका रुजवात जाय परत्यान परत्यान तो कितें म्हणटात उत्तर दिवन सांगता करण्या विने जेजू खाली हांगा शिकोवन दिवंक आयिल्लो जाल्यार कांय जाता शिकोवन दिल्ल्या उपरांत ताणें अजापां विजमितां सरी अद्भुतां केलीं ना हर एका शिकोवण्या उपरांत ताणें बरी करणी आदारली की ना लोक हारी हारीनी येतालो वय म्हणटाय मग शिकयतालो जेजू वय मग शिकयल्या उपरांत बुकेल्ल्यांक ताणें 2 माश्टल्यांनी 5 उंड्यांनी तांची बूक थांबयली की ना ताची शिकोवन आयकूंक येताले कुर्डे तोंटे मोने आनी सकट येताले शिकोवन जाल्ल्या उपरांत कुड्यांक दीस दिली की ना तोंट्यांक सलाशें केलें की ना मोन्यांक उलयशें केलें की ना शिकोवन असो प्रतिफळ देखून सांगलें कुड्यांक दिता दिश्ट तो मोन्यांक तोंट्यांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका खाली शिकोवन दिल्या मातने शिकोवन दिल्ल्या उपरांत तांच्या गरजान तो पावला देखून हांगा जाकोब सांगता न्ही ती वळ परत्यान वाचता वाचली वळ तू आल्बे मतीच्या मनशा आल्बे मतीच्या मनशा करण्या विने भावार्थ कांयच उपकार ना म्हूण तुका रुजवात जाय आब्रामान आमच्या बापान आपल्या पुताक इजाकाक वेदीर बली भेटयल्यान ताचे त्या करणे वरवीं आब्रामाक भावार्थ आसलो सरस्पराचेर भावार्थाची साक्ष जावन आसा करणी जावन आसा ताच्या क्लास पुता इजाकाक बली भेटोवंक तो फाटीं सरोंक ना भावार्थ देवाचेर पूण भावार्थाची साक्ष ताचे ते आमी पळयता आनी ताचे त्या करणे वरवीं तो नितीवंत जाल्लो न्ही पळय न्ही करणे वरवीं नितीवंत देखून प्रॅक्टिकल पुरा लायसन्स मेळाचें जाल्यार प्रॅक्टिकल तुमी पुरा ड्रायविंगाक वेच्या पयलें पुरा तें आसात न्ही रोड सायन्स आनी पुरा प्रॅक्टिकल न्ही सॉरी थियरी तुमी बरी हें करतात लायसन्स मेळटा प्रॅक्टिकल आसा गिना बरें थंय विचारतात गिना म्हजें सांगता म्हाका तें लायसन्स हैदराबादांत मेळ्ळें टेस्ट दिनासतना म्हळ्यार आमचे प्रोग्राम जाताले हळ्ळ्यांनी तो ते SI आनी पुराय पुलीस डिपार्टमेंट येवन बसून पळयताले तशें फादर एक लायसन्स ना म्हाका अशेंच पूण म्हाका ड्रायविंग येतालें लायसन्स टेस्ट नासतना दिल्लें हांगा आयिल्ल्या उपरांत तेंचे लायसन्स हांगा आमी बदलूनच्या खातीर आमी हांगा RTO वचपाचें पडलें आनी म्हजें सांगता म्हजो सिनियर पाद्र्याप येयलो आनी आमकां दोगांयकी टेस्ट म्हळ्यार म्हजी जाल्ल्या उपरांत ताका हांव गेलो ताणें म्हाका सवाल केले राती ओवरटेक कशें करताय म्हणून म्हज्या बुद्धवंतकान सांगलें डिम डिप्पर घाल न्हू म्हळ्यार म्हाका पास केलो म्हज्या उपरांत तो पाद्र्याप आयलो ताकाय तेंच सवाल विचारले राती तुजी गाडी कशी ओवरटेक करताय हॉर्न मारन म्हणालो गेट आउट म्हणालो ताका थियरीक आनी प्रॅक्टिकलाक फरक आसा की ना हें समजता तुमकां मारया बरें आसता जेजून पास केला ताका पळया भाव भयणीनो देखून अशें त्या दाळा आपले तुजी शिकोवन ते कोणी मानून घेतात मात्र न्ही तुज्या शिकोवणे मारिपात मात्र न्ही तुज्या जिणये मारिपात देखून ताणें सांगलें तुमी वचून कितलेंय तांकां देवाचें उतर दिल्यार कोणी बदलनात कोणी बदलनात देखून आमी भायर हांगा देवाचें उतर दितले कोणी तुमचे कडेन देवाचें उतर काडून तर करून घेता हांगा आमी येना कित्याक आमी जाणा ती मोतयां दुकराच्या सोंडे मुखार गेल्ल्या बरी कांय उपाय हागाक
पण हांगासर तुमीच कुशीवर आयकूंक येतात तुमीच कुशीवर न्हू तुमकां आनी चड तुमची थान हें बूक बगोवंक येता मोंक येतात ते धाडा वय मू बूक केल्ल्याक आमी कालें दिल्यार वय की न्ही बूक नातलेल्याक बरें दिल्यार गोट्ट जेवण आयलें घरा दुसऱ्याच्या घरांत तुका हांगा येवन हांव बरी बिर्याणी दिल्यार तुका थाय कोणाय कर खाय दिवंक ना हांगा खाली पेज मात्र आसा आनी इल्ली नारळाची चटणी जेवताय म्हणून कोणटी जेवता म्हणटाय की ना पळया फरक वो न्हू देवाचे उतारी घेवचें म्हळ्यार तशें देवाच्या उतरांची थान देवाच्या उतरांची भूक नासतना हांगा आयल्यार कांय फायदो ना देखून वडलो ह्या भयणीन मागलें न्ही पयलीं येताना इंचो शिकोवन एक एक वर देड वर आनी ते मिसाची घेवन पावणे 2 वरांक कोण हें बसचें म्हणून आतां बगता खंय कितली दिल्यार उणींत म्हणून कित्याक म्हळ्यार ताजेतान आमकां कितें मेळना जिवीत मेळना आमी जिवीत आपणायलां कुरपा जोडल्या जनवाय जोडल्या सकस जोडल्या मात्र न्ही जिवीत जिवीत उर्बे रुपार कुरपे रुपार मात न्ही जनवाय रुपार सक्ते रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधाना रुपार आनी ती आमकां उरती दादोस काय दिता न्ही आनी त्या दाळ आमकां हेरांक दिवंक या त्या वरवीं आमी दादोशी जाल्ल्या वेळार आमी संतोश भरीत आसल्या वेळार संतोशान दुसऱ्यांच्या सेवेन वय की न्ही आतां कुरपेन बरयल्ली मोरी धांवली की ना जुजे सशी ओ सॉरी तुमी जाल्यार तुमच्या घोवा सशीन धांवते आल्यात कोणा सरशी आनी एकल्या सरशी कोण कुरपेन भरल्या कोणाच्या कोसव्यांत 6 म्हयन्या पयलेंच देवाचे उतर स्विकार करून कुरपा जोडल्या तिजे सशीन धांवता सोम्याच्या मातेर म्हज्या बेटेक येवची भाग म्हाका खंय धांवन आयले म्हणाली एलिझाबेथ वय मू देखून आमी अशें घरसान पावतल्याक थोडे थोडे विचमीत पावतात ही कशी हांगा आसा जिवे जिवे दाखले आसा आमच्या भावा माता आसन उबे रावन तूं सांगला हांगा सोम्याच्या मोगान आसले 7th आसले ताच्या गरजांत कितले जाण पावल्यात म्हणून ताणेंच हांगा जेजुकार घान दिल्या हाका म्हणटात भावार्थाची करणी हाका म्हणटात कशें अब्रामान इजाकाक भेटयलो आनी तो नितीवंत म्हणून ताणें रुजू केलें देखून हांवें आनी तुवें आमी नितीवंत म्हणून रुजू करचें आनी केदाळ आमी नितीवंत म्हणून आमी रुजू करता परत्यान वास आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 7 and 8 तुजें नितीवंतपण तुज्या मुखल्यान वेतलें केन्ना बुकेल्ल्या सवय तूं उंडो वांटून घेताना आनी कितें गरदार नातल्यांक बिडार दिताना ऐका आयजाया 58 वर्स 7 to 8 बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया बुकेल्ल्यांक तुमी तुमचो उंडो वांटून दिया गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया आनी तुमच्या संबंधांक सांडी नाकात तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परस जातलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले देव कोणाय की तुमकां तुमची पिडा गूण जायना कितल्या डॉक्टरा वरवीं गूण जायना आनी कोणा वरवीं गूण जायना आज आसतना बरें करूंक पळया तुमची पिडा एका म्हयन्या भितर गूण जाता की नांगे पळया जाकेवा बरी आस्तीन अर्द वांटो कोणाक हांवें लुकसाण केलां तर 4 वांट्यांनी जेजू म्हणालो आयच्या दिसा ह्या घराक हेंच उतार स्विकार करून वैगिनीक बरें आदार आनी तुमकां पळया तुमच्या हर एका कितली जायनातली कामां बेगीन जातात की नांगे पळया कित्याक आमचें नितीवंतपण आमच्या मुखल्यान वसाचें आनी आमचें तुजें म्हणजे आमचें नितीवंतपण आमच्या मुखल्यान वसाचें जाल्यार बऱ्यो करण्यो आमच्या फाटल्यान न्ही जे कोणाच्यो बऱ्यो करण्यो न्ही आज भाव भयणी हातूं आसा आमकां तृप्ती हातूं आसा आमकां दादोसकाय हातूं आसा आमकां जिवीत कितें दिस फाटीं सरा नाकात तुमच्या भावार्थाक साक्ष जावन बरें आदारूंक आनी कितें आसा अशें करण्या वरवीं ताचो भावार्थ जिवो जाता आनी त्याच करण्या वरवीं ताचो भावार्थ संपूर्ण जाता ते तुमकां जिवो जाता मात्र न्ही भावार्थ संपूर्ण जाता हांगा उतार आयकून तुमचो भावार्थ जिवो उरला जावंक पुरो उतार आयकून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर जिवो जाला पूण संपूर्ण जावंक ना केदार संपूर्ण जाता वाव भावार्थान तुमी जिवी आसात पूण तुजो म्हजो आमचो भावार्थ संपूर्ण जाता जेन्ना आमच्या करण्या वरवीं नितीवंतपण तुजें तें म्हजें तें आमचें वाडटा आनी सडटा तेन्ना
देखून संपूर्ण भावार्थाक तुम्ही वावरा. खाली ऐकून देवाच्या उतार ऐकून माझं भावार्थ जेजू ते गट्टासा फिट्टासा निट्टासा म्हळ्यार जायना. संपूर्ण भावार्थाक वावरा. आनी तेदा आमी कितें जाता संपूर्ण भावार्थाक आमी वावरता जाल्यार अब्राम कितें जालो नितीवंत. मात्र न्ही मुखली वळ. अशें अब्रामान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो. अशें म्हणलेले पवित्र पुस्तकाचे उतर ताचे थंय पूर्ण जालें. ताका देवाचो इश्ट म्हणून नांव सयत मेळ्ळें. तुजो भावार्थ संपूर्ण जाता आमी कितें जाता जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट सगळ्या काळजान हांव मोग ताजो करता सगळ्या मनान हांव ताका म्हणटा सगळ्या सक्तेन हांव ताका नावाडटा सगळ्या आत्म्यान हांव ताका दिन वाचता. आमी जाता देवाचे आज हें गरजेचें. हांव आनी तुनी जाय की संपूर्ण भावार्थ आपणावन जोडून देवाचे इश्ट जाल्या जेजूचे इश्ट जाल्या म्हणलें गरजेचें. आनी कशें आमी इश्ट जाता ताचे पयलींची वळ वाच केदाळ आमी इश्ट जाता. अशें अब्रामान देवाक सत मानलो म्हळ्यार पावना हांव सत मानता म्हळ्यार पावना. आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो. ताजो भावार्थ ताणें खार्यांनी रुजू केलो देखून ताका नितीवंत म्हूण ताणें काडलो. अशें म्हणलेले पवित्र पुस्तकाचे उतर ताचे थंय पूर्ण जालें. देखून पवित्र पुस्तकांत भावार्था विशयान कितें सांगलें अब्रामाच्या भावार्था विशयान सांगलें तें सगळें पूर्ण जालें. ताका देवाचो इश्ट म्हणून नांव सयत मेळ्ळें. कळ्ळें न्ही त्या जाळा तो जालो देवाचो इश्ट. आज आमकां जेजूचे इश्ट जावंक देखून तो जेजून म्हणा न्ही ताच्या शिसांक हांव तुमकां साखर म्हणना हांव तुमकां साखर म्हणना हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. खंयच्या संदर्भात जेजून म्हणलें पांय धुवच्या त्या सेरेमनींत वय म्हळ्यार करणे रुपार तुमचो मोग करणे रुपार तुमचो त्याग करणे रुपार तुमचो भावार्थ तुमी रुजू करतना हांव तुमकां साखर म्हणना हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. न्ही मान्या ब्रेस्तार सकट तयार आसात पांय धुवंक. बरे करून भाग घातात कोणाय मुखार भाग घातात आनी ते आपोस्तालाच्या जाग्यार येवन कुर्चाले बसतात तांचे पांय धुतात हे. हेरां दिसांनी मात्र दुबळ्या धाकट्याच्या एका गरजान पावूंक की तांकां वेळ ना. कित्याक हो नाटक जाय की तुमकां देखून हांगा तो नाटक चलना भियेनाकात. हांगा एप्रिलाच्या 14, 15 आनी 16 तारखेर 3 दीस हांगा कशें चलतलें म्हळ्यार तुमकां कळटलें. सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां निमानो ब्रेस्तार म्हळ्यार कितें निमानो शुक्रार म्हळ्यार कितें निमानो शनिवार म्हळ्यार कितें म्हूण 3 दीस तुमकां कळटलें हांगा. देखून आमी ह्या रितीन आमच्या भावार्थाक साक्ष जायची आनी ते 3 दीस भावार्थ असो गुर्त जावन हांगा आशिल्ल्यान सवय आमचो संबंद वाडयचे मुखेल्यांसो आमी आमचें उदारपण दाखयचें ह्या कोणाक गरजेवंताक तांच्या गरजान पावचें हें सगळें करूंक एक अवकाश. मात्र परवा हांवें वाचलें जायते फाटी मार्चाच्या 13 तारखेर ह्युमॅनिटीचें बिल्डींग उक्तें जाताना जायत्यांनी येवन सबार रितीन रक्तदान मागीर केशदान मागीर अंगदान देहदान करूंक जायत्यांनी येदोळस मुखार आयल्यात. एक अवकाश पळया न्ही बरें आदार. तशें हांगाय तशेंच वडलो भाऊ विक्रमान सांगलें न्ही स्पॉन्सर कोणी आसल्यार मात्र जेवण आसा नाजाल्यार जेवण ना म्हणून. तशें म्हणटा काल तो निकली म्हाका फोन करना तसा फोन काडूं ना मागीर जेवण आसा गी म्हूण विचारूं. आदल्या हप्त्यात सुकोवन आयिल्ली खंय आनी हांगा जेवण ना म्हणटाना मागीर एका बाबान कोणी न्ही बाबा रोणीन तिका 100 रुपया काडून दिले वच कॅन्टिनांत कितें तरी खावन जेवन वच म्हणून. देखून तुमी काले जेवणाकच आयल्यार वय आमी आमच्या भावार्थान आमी हें करता पूण तांचोय भावार्थ आमी घट करीत. पूण आमी भावार्थांत आसा जाल्यार जेवण तो तुका आनी म्हाका आमकां
केन्नाय दिता, कोणाय मुखांतर दिता, कोणाय मुखांतर दिता. देखून भावार्थान जियेल्यार आमच्या करण्यांक खंडीत जावन देवमान वताना आमच्या गरजां तिथं तुका म्हाका आमकां पावता. आनी देखून सत मानल्या वरवीं मात्र न्ही, बगार बऱ्यो करण्यो आदारल्या वरवीं मनीस परत्यान जाकोब म्हणटा, हांवें जाकोबूत. देखून परत्यान उडासा काडचे भावार्था वरवीं न्ही, सत मानल्या वरवीं मात्र न्ही, सत मानलेल्या वरवीं मात्र न्ही, बगार बऱ्यो करण्यो आदारल्या वरवीं, बऱ्यो करण्यो आदारलेल्या वरवीं मनीस नितीवंत जाता. देखून बरें हें करचें खंयचोय संदर्भ आसा, ल्हान संदर्भ, बाळेली सेवा आसल्यार करूंक फाटी सरानाकात बाबा. कोणाक इल्ली गरज, कोणाक उखलूंक, कोणाक गाडी स्टार्ट जायना स्टार्ट करूंक भियेनाकात, कोणी पडला ताका धांवन वचून उखलून उबें करूंक, कोणी भुकेला तर हांगा वचते रेत्रे वेळार पोर इनर येयलींग जाल्या उपरांत भाव एकलो वयर चडटां चडटां ताका BP आसले कारण कोणाक सांगूं ना, थंय कोसळ्ळो पडलो, सकट जेवण आसलें. जाल्यार हांगात कितें जाल्ल्या उपरांत शरणाक दुब्बो जालो, कितें ताका सारकें ना. ते कारार बसला, सुटच्या पयलीं परतून ताका सांगलें की कितें मतींत आयलें ना, वो बाबा हुशार ना तिके भायर ये म्हणून. वयताना तो पडला, तांणी भितर येवन सगळ्यांक उलो केलो, आमी जेवणार आसल्या सकट आयले जेवणसून. आनी त्या बाबाक मागीर थंय कुडांत व्हरून थंय ताका न्हिदोवन ताका गुळी दिवन मागीर काल ताणें साक्ष दिल्या, हांव पडलो हांगा, म्हजी पिडा हांवें कोणाक सांगूंक ना. जर सकट येवन तांचो मोग दाखोवन ओसरली सेवा तांणी म्हाका दिली म्हणून काल उक्त्यान ताणें साक्ष दिल्या बाबा अरुणान. आमकां एक संदर्भ मेळ्ळो तितलेंच. त्या वेळार सगळ्यांक एक संदर्भ मेळ्ळो. एकलो उदक हाडून धांवता, एकलो ताका आतां सकला पडल्याक बसया कदेला बस म्हणून आनी एकलो कदेला हाडून धांवलो, आनी एकलो वचून थंय ना हांगा ताका खंय थंय सोंप्यार थंय गेटी कडेन ताका न्हिदोंक जायना, हांगा एक आमच्यात सकयल्यान तूं एक बेड तयार करन आयलो. त्या वेळार पळया न्ही आमच्या भावार्थावर न्ही चड करनेक चड बळ. देखून ल्हान ल्हान अवकाश मेळटाना त्या बऱ्या सामार्यकाराची वापर कळीत आसा मू वय मू तो पडोवन घाय जाल्लो पयलें कोण येता, म्हजो तसलो येता. पळयता आसोनी पडोनी काय पिवन पडला कोणा म्हाका कितें सोडून येता मू. ताजे उपरांत लेवीत येता, ताजे उपरांत निमान एक सामार्यकार येता, जुदे न्ही आसलो अन्य जातीचो येता. तो पळयता गोड्यातान देंवता, ताका उखलता, ताजी गाय बांदता, गोड्यारच घालना ताका आसऱ्या व्हरता वय मू अबा. आनी ताका कितें नांव दिलां, बरो सामार्यकार. आमकां बरो म्हणलें बिरूद आनीक येवंक ना, म्हणजे बेरो म्हणलें आयलां कोण ना. त्या सामार्यकाराक एक बरें बिरूद मेळना, कोलो आमी पुरो पद्मभूषणा पद्मविभूषणा भारत रत्न तर कोणा सांगी म्हणून. तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा जे कळ्ळें बिरूद बरो तितलेंच. बरो सामार्यकार, बरो गवळी, बरो मेस्त्री, बरो शिकोंदार, ह्या बरो सेवाक बरो ह्या बरें. आज यो सानाद यो जोडया, यो डिग्र्यो जोडया आनी ते जोडचे खातीर निमाणे तेच परी राहाब नावाचे राहाब असो पण हांगा दिला दाखलो दिला. राहाब तिने कितें केलें, ते कलवंत स्त्रियेन कालवंत व्यभिचारी ते प्रद्वार म्हळ्यार वेश्ये ती बेदीक बिडार दिवन दुसरेच वाटेन भायर धाडल्या वेळार करण्या वरवीं ती नितीवंत जावंक पावली न्ही. करण्या वरवीं इस्रायल त्या दोगांक तिने कितें दिलें, आश्रय दिलो, राखलें दुस्माच्या हातांतलें राखलें, तिच्या घरा भितर तांकां लिपोवन दवर. करण्या वरवीं. आनी तिच्या उपरांत तुमी जाणात की सगळ्यांक नाश करून उडयल्यार ह्या राहाबाक देवानी इस्रायल मुखांतर बचाव केले. आनी त्या राहाबातावनूच तूं मागीर ती संतत आसा न्ही. जेजूच्या वंशावळींत राहाबाचें नांव आसा कित्याक तिच्या बऱ्या करण्या वरवीं न्ही, भावार्था वरवीं. आतां निमाणे आयका 20 आनी 26 वळो. आतां तुका आनी म्हाका आमकां समजाचें जशें तूं श्वास नातल्यार कुडीक जीव ना, जसे श्वास नातल्यार कुडीक जीव ना, तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीन श्वास ना तर कुडींत जीव ना, तशें करण्यो नातल्यार बऱ्यो करण्यो नासतना भावार्था की जीव ना. भावार्था की जीव ना. कितलें आमकां समजूनच्या रितीन आसपा. कशें श्वास नातल्यार तुज्या कुडीक जीव ना, तशें करण्यो नातल्यार भावार्था की जीव ना. भावार्था की जीव ना.
देखून असल्यो करण्यो आदारीच्यो जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा त्याग सॅक्रिफीस मात्र न्ही तुका तुवें इन्कार करूंक आसा. मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 8 वळू 34 उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगाता आपण तो म्हणालो कोणी मनीस आता जेजूचेर तुका बावट आसा म्हण तूं रुजू करून कुशी व्हरताय तर कोणी मनीस कोण आसोय न्ही वडोल सांगला हांवें तुज्या करण्या मुखांत कळटा तूं कोण आसो फाटलाव करताय आनी तुजो बावट कोणाचेर म्हणून वडोल सांगलें. आतां हांगा जेजू म्हणटा कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूं जेजूचो पाटलाव करूं जेजूचो पाटलाव करतले दुसऱ्यांक स्थानमान दिनात बावमन देखून तांकां उक्त्यान सांगतना थोड्यांक बेजार जाता. कोणी म्हजो पाटलाव करतात तर तो आपणाकच इन्कार करो. पळयानी ताकाच ताणी इन्कार करीचे ताकाच ताणी इन्कार करचे जाल्यार पयलीं ताणें हेरांक इन्कार करचे. थंय राव लुकाच्या वंजलांत अवसर 14 वळ 25 कितें म्हणटा आयका. लूक चॅप्टर 14 वर्स 25 ओड एक जोमो ताच्या फाटल्यान येतलो खंय. एक दीस लोकांचे वोट जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले. लोकांचे वोट जमे ताच्या फाटल्यान येतले. तवळ पाटी गोवन तांकां तो सांगे लागलो. तो पाटी गोवन तांकां सांगे लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक सारकें आयका जेजूचो पाटलाव करचे खातीर आपल्या आवयक बापायक बायले भुरग्यांक आनी भुरग्यांक सयत सिमांव ताच्या बायले भुरग्यांक सोडूं नये. सिमांव सासूमाय आसली वय मू सासूमाय आसा जाल्यार तिच्या दुवे कडेन हो काजार जाला की ना ना सासूमाय कशी आपशीत ते न्ही साबार जाणांक कळीत ना. पूण जेजून सिमांव कापयतना सोड तुज्या बायलेक म्हणा बायले भुरग्यांक भावा भयणीक भावांक भयणीक आनी आपणाकच पाठ करिना आपणाकच आपणाकीच म्हळ्यार कोणाचें तुवें जेजू मुखार तुवें कोणाक दुसऱ्यांक दवरूंक ना. म्हळ्यार पयलो स्थान कोणाक पयलो मान कोणाक आमी वचता न्ही जुवांव सयत म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 1 आनी वळ 15 कितें म्हणटा तो म्हजे उपरांत येता तरी तो म्हजे पयलेंच आसलो आनी तो पयलो स्थान घेता. ऐका जुवांवन ताचे विशयान रुजवात दिवन परगटले. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 वर्स 15 तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्यार तो म्हजे परस पयले स्नान घेता. पयलो स्थान जेजूक न्ही घोवाक न्ही बायलेक न्ही भुरग्यांक न्ही आवयक न्ही भावांक न्ही भयणीक भावा भयणीक हाजो अर्थ हो. कोणी म्हजो पाटला करून कशी व्हरता. लूक 14:25 वास बायलेक भुरग्यांक भावांक भयणीक तूं कोणाक सोडिना दिसता. बायले भुरग्यांक भावा भयणीक आनी आपणाकच पाठ करिना तो ताच्यान म्हजो शिस जावंक नजो कोणाचो दुसरो जावंक पुरो. देखून म्हजो शिस जावच्या कुशी व्हरता गे कोरीस तुजो आनी पाटलाव कर म्हजो. देखून तूं गोंयकार म्हणटात पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरीस आमचे सांतीपणाचे पाटलावदार आमी. जेजूचो पाटलाव करता जाल्यार धर्माचो पाटलाव करता जाल्यार तुज्या बायलेकी व्हर भुरग्यांकी व्हर सगळ्यांकी व्हर संस्थाचो पाटलाव करता जाल्यार सगळ्यांकी व्हर आनी सेवकाचो पाटलाव करता जाल्यार सगळ्या बिऱ्यांक तर बिरेंत व्हर. पण जेजूचो पाटलाव करतल्यांक एक चॅलेंज कोणी येवं ना येवं हें नासतना रावून दीत हांव वेता हांव म्हज्या जेजूचो पाटलाव करून वेता. हो जावन आसा त्याग मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्स संवसाराचो त्याग करून आयला हांव तुजे सरशी आयला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी
पावला हांव तुजे सशी मोखरोंक म्हाका. लेकिन कोणी हे आसोवन दित ना हें नासतना रावोन दित. तुका जेसो मोग आसा जाल्यार तूं ताजो पाटलाव करताय. आतां पाटये शुभ वर्तमानाक कोणी म्हजो पाटलाव करून कशी व्हरतात तर तो आपणाकच इन्कार करूं, आपणाकच तो इन्कार करूं, आपणाचें कांयच मुखार दोन हें नासतना पूण जेजूक पळोवन जेजूक ताजो पाटलाव करूंक आपणाकच तो इन्कार करूं, आपलो कुरीस उखलून घेवं, दवडलो कुरीस आसून दी. हें गरजेचें. थोड्यांक ना हांव रिटायर्ड जाल्ल्या उपरांत पळयता ना. तुजी जबाबदारी आसतनाच तूं ताजो पाटलाव कर. तुका कश्ट आसतनाच ताजो पाटलाव कर. कश्ट हें जाल्ल्या उपरांत न्ही, तुजी पीड आसतनाच ताजो पाटलाव कर. जेजू सोदून पिडेस केदाळ आयले, पिडा गुण जाल्ल्या उपरांत आयिल्ले की पिडेस जावन आसतना आयिल्ले. हें गरजेचें भाव. म्हण आज साबार जाण कितें करतात निबान दितात रिटायर्ड जाल्ल्या उपरांत, भुरग्यांचें बरें पालें जाल्ल्या उपरांत. साबार जाण सांगलें न्ही गे एक जोत पाड्याक येतल्यात म्हाका कोसूंक वचूंक आतां काजार जाला आनी म्हूण हांव वचूंक आसा ना. आवय बापय थंय कितें मरणाच्या तनीर आसात तांकां पुरूंक आसा म्हणून देखून आज खंयचेच नीब दिवंक आमकां अवकाश ना जेसो पाटलाव करतल्या. देखून सांगा पळय न्ही आतां जी बाबा स्टॅनीक कठीण दूख आसा, पेंगटाचें दूख, बेल्ट घालून बसला तूं जाल्यार उडोवली ताणें सांगलें मागताना अशें दूख आसतना पडापड आसतना वचून न्हिदाचें न्ही गे. जाल्यार तो हांगा बसला आनी बसतना ताजी दिश्ट कोणाचेर, ताजी ताजो कितें म्हणटात सगळें मन कोणाचेर, चिंता कोणाचेर आसल्यार दूख आमकां उडास येता. घे तुजो कुरीस म्हळ्यार अर्थ वो. आमी कितें करता तुका हुशार नासल्यार आमी वचून आड पडटा न्ही. घे तुजो कुरीस आनी म्हज्या फाटल्यान यो. हांवें सांगलां फाटल्यान यो म्हळ्यार मुखल्यान धांव म्हणून. थोडे आमी मुखल्यान धांवता आनी मागीर वाट चुकोवन फाटीं पळयता ना. जेजू साबार जाणांनी केल्ली चूक ही भावा भयणीनो. सुरू जेजू फाटल्यान येतात मागीर जेजूक सोडला सेवाकाक धरला. देखून हांगा सेवाकाक धरूंक आमी सोडिना त्याच खातीर. जेजू फाटल्यान येतात मागीर खंय संस्थे फाटल्यान गेले. पण हांव तुका देरान सांगता हांवें संस्थोय सांडला सेवाकांकी सांडला. आतां कोणाक कोणी म्हज्या सांगात येनातल्यार कोण म्हज्या सांगात आसा. जेजू ताज्या फाटल्यान ये म्हणटा. तो म्हज्या मुखल्यान वेताना हांवें साबार पिटी तुमच्या उडासा काडला. तो मुखार वेताना म्हजी वाट सरकी करून वेता की ना, काळोख आसल्यार धांवडोवन येता की ना, दुस्मानांतल्यार तांकां नाश करून उडोवन येता की ना, आनी कितें खाणटे कुंटे आसल्यार ते सगळे खाण समतट करून येता की ना, म्हजी वाट सलीस जाता की ना. ताजो पाटलाव केल्ल्यांक तो वाट सलीस करता. पूण ताज्या मुखल्यान धांवल्यार पोड उरल्या उपरांत तुमी फाटीं पळयता जेजू पडला म्हाका उखल. ताज्या मुखार धांवल्यार तशें जाता. ताजे उतार आयकनासतना ताका वळखनासतना ताज्या मुखार धांवन तेल्यो जायत्यो आसात संवसारांत. धांवल्यात आनी पडल्यात, उठोवंक कस जाता. कितें कस हांवें जायते सांगलां पळय रे जेजू तूं मुखार वच हांव तुज्या जेजू हांव तुजे उस्कार बसता तुजो म्हाका घट्ट धर, म्हजे हात धर, म्हजे पांय तुंचू, ब्रेकीचेर गी, एक्सिलरेटर गी, क्लचाचेर तुंचू दांब म्हणून ताका बसय आनी पळया. साबार फावटी आमी ताका वरिना. हांवें परते शिकोवन सांगलें न्ही गे हें चेडूं ताज्या इश्टीने सांगता ताज्या सगळ्यांक सांगता कारार वेताना आवय म्हणाले पुता तूं आतां भोंवंक येताय बरें खावंक पिवंक जे माजा मारूंक येताय सांगता जेजू की वर म्हणटना जेजूक हांगा भितर जागो ना डिक्क्यान बसोन म्हणलें वय मू आनी कार एक्सिडेंट जालें पिटो पिटो जालें वय मू वय की न्ही. पूण सगळं तांकां भायर काण तांची मोडी भायर काण डिक्की उखलतना डिक्केन कितें आसलें दवरलेली तांत्यो आसल्यो ट्रे तांत्यो आसल्यो एकूच एक तांती कित्याक फुटोंक ना कोंबी रवान्याक बसल्ली की कित्याक ताणें कितें म्हणलें ताका येवंक आसा जाल्यार तो डिक्केन बसोन म्हणालो आनी निजाय की जेजू येवन डिक्केन बसलो की ना आनी तो बसल्लो जागो जावन ती तांत्या जावन फुटलींगी केन्नाय कोणी येना जाल्यार वडना जेजू तूं ये म्हज्या सांगाता राव म्हज्या काळजांत राव म्हज्या मनांत राव म्हज्या घरांत राव म्हज्या काम करच्या जाग्यार म्हज्या ऑफिसांत खंय सर तूं जेजूक कान घेवन वेताय कांय भियोवची गरज ना. हांव वाट म्हळां कोणें हांव सत म्हळां कोणें हांव जिवीत म्हळां कोणें हें गरजेचें देखून जेजू म्हणटा
जो कोण आपलो जीव वाचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. आमकां पोर आमच्या जिवाची आशा, आमकां जीव वाचोंक जाय, आत्मा वाचोंक आमकां सांबाळूंक नाका. जीव वाचोंक जाता की तुमच्या वरी सांगा? एक चिंतून पळया, आमकां कोणाक आमचो जीव शाश्वीत वाचोंक जाता ना, खंडीच जायना. पण आमी आत्मा बचाव केला तर जीव तो सांबाळटा. तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मा आमी बचाव केला तर जेजूक वळखून ताका सत मानून ताका आमचो कण घेवन आमचो आत्मो आमी कितें बचाव केला तर जीव तो सांबाळटा. सदां तुमी पयलें सर्गीचें राज सर ताची नीत आनी सर वस्तू वो जिवाक संबंद जाल्ल्यो वस्तू, कुडीक संबंद जाल्ल्यो वस्तू सगळ्यो दिता. मुखार आमकां आयको मेळटा कितें उपकार तायका. जो कोण आपलो जीव म्हजे पसत आनी सुवार्थे पसत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. देखून जी येता जाल्यार सुवार्थे खातीर जी वडोली बाबा विक्रमान बरें करून सांगलां, हांव सुवार्थे पासत जी येता. ह्या सुवार्थे विशयान हांव लज जेना. रोमाकारान बरयलें पत्रा पासून 1:16 रोमन्स चॅप्टर 1:16. ह्या सुवार्थे विशयान हांव लज जेना. कित्याक लज जेना? सत म्हणटल्यांक ती कितें जावन आसा ऐका. रोमन्स चॅप्टर 1:16. ह्या सुवार्थे विशयांत हांव लज जाना. ह्या सुवार्थे विशयान हांव लज जाना. कित्याक सत म्हणलेल्या प्रति एकल्याक सत म्हणतेल्याक. आतां सत म्हणचे म्हळ्यार केवळ आतां भावार्थ दवरलेल्यांक मात भावार्थाच्यो करण्यो करतल्यांक की कितें जावन आसा? पयले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दिताली देवाची सकत ती. तारण न्ही मरण. सुवार्थ सत म्हणतल्यांक भावार्थान ती स्विकार केल्ल्यांक आनी त्या सुवार्थेक साक्ष जावन जियेतल्यांक आनी सुवार्थेक सारकी जिणी जियेतल्यांक तारण दिताली देवाची सकत सकत ती तारान दिवची सकत जावन आसा देवाचे उतार भाव भयणी. देखून सांगपाक म्हणटा हांव लज्जे ना. हांव लज्जे ना ह्या सुवार्थे विशयांत. कित्याक सुवार्ता बोरी खबर, वायट खबर न्ही, बुरी खबर नहीं है. हे बुरी खबर नहीं है. ही कितें जावन आसा? बोरी खबर, गुड न्यूज. देखून म्हजे पासत सुवार्थे पासत कोण आपलो जीव निजायकी वाटयता तो ताजो जीव वाचयता. वाच सगळी वळ. जो कोण आपलो जीव म्हजे पसत आनी सुवार्थे पसत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. निजायकी तो सांबाळटा राखता. देखून इल्लें तरी मतीक वरा. इतलीं वर्सां हांव जियेलां पूण सुवार्थे खातीर हांवें कितें तरी केलां गी. जेजू हांवें खरो पटलाव केला गी भावार्थान. जेजू मोग हांवें केला गी. हांव कोणा खातीर जियेता ही एक सवाल सगळ्यांनी विचारचे. वडलो कोणी उबे रावन सांगलें न्ही की वय म्हाका रसला, म्हाका पोसला, म्हाका संवसाराक हाडलां. पयलें ताका वळखूंक, ताका जाणा जावंक, ताजो मोग करून, ताची सेवा करूंक आनी ताचे सवय जिवन ससनाच्या ससनाक ताचे सवय आसोंक म्हणलें तें सत मानून घेतलां. पूण आज आमी कोण पळय शाश्वीत न्ही आमकां आमच्या जिवितांत तांकां आमी घट्ट धरून रावल्या. आमचे आवय बापूय शाश्वीत गी, आमचे भाव भयणी शाश्वीत गी, घोव बायलां शाश्वीत गी, तुमची भुरगीं शाश्वीत गी. कितले पटी हांवें सांगलां अस्तित्वाक हाडच्या पयलेंच आमी वचता न्ही एफेस घरा म्हणल्यार पत्रां वचवारी 1:4 एफिशियन चॅप्टर 1:4 सृष्टी आरंभाच्या पयलेंच म्हणटा देवाचे उतर ताचे समोर म्हणजे जेजू समोर न्ही संवसारांतल्या मनशां समोर आमी भाग्यवंत. म्हाका तुमचे समोर हे तुमच्या सांगातात आनी हाडूंक ना. ताचे समोर जेजू सांगाता आमी भाग्यवंत जावच्याक आनी कतावीन जावच्याक संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्ततेंत आनी आमकां विंसल्यांत. कोणा ती विंसलां? तुमकां वळखोवच्या पयलें. ह्या तुमी म्हाका वळखोवच्या पयलें. तुका म्हाका आमकां कोण वळखला? स्थापने आदींच क्रिस्तात थंय ताणें आमकां विंसल्यांत. पयलेंच विंसल्यांत. सृश्टी आरंभा पयलेंत. देखून हांगा जेजू तेशें सांगता म्हजे पासत आनी सुवार्थे पासत कोण ताजो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. देखून आमी जियेचे ताजे खातीर. सांपल कोणा खातीर जियेलो? जेजूक वळख काडल्या नंतर धर्मा खातीर गी, ताज्या जुद्या वडिलां खातीर गी, धर्मशास्त्रा खातीर गी, ताजे पदवे खातीर गी. फिलिपिकारां बयल्या पत्रां 1:20 सांगता न्ही इस्स म्हजी आशा, इस्स म्हजी खतखती आशा. फिलिपियन चॅप्टर 1:20 कितें म्हणटा? म्हजी कतकची आशा कसली ती?
इस्स मुजी खतखती आशा आनी म्हजो बरवसो म्हजो बरवसो हांव कित्याक तसलो जेक पडचो ना कित्याक तसलो जेक पडचो ना पगार जशे आदी तशे आतां हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ह्या म्हज्या सगळ्या कुडी वरवीं ती वांसो वा ती वांसो या मोरो या कुसो क्रिस्ताक महिमा जातली ऐकायलें ती वांसो या कुसो या मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली पळया न्ही देव पळया उद्देश पळया शेवट पळया आनी आमी आज आसून फाल्यां पुरा बावन वेच्या आज आसून फाल्यां पुराय नासावन वेच्या वस्तूंक घट्ट धरून रावल्या कोणा गट्ट तरीचे कोण शाश्वत कोण सदां काळ समी जेजो तस काल आज तस सदां काळ तस ओ आतां आनी सदां समी जेजो तस ओ काल आज तस सदां काळ तस अशें कोणी आसात गी म्हजो बापाय तोसो काली तोसो आजी तोसो सदां काळी तसो वय गी आवय भाव ह्या भयणी बायल ह्या भुरगीं इश्टी आनी कोण आसा ते पूण एकलो आसा कोण तस काली तस आजी तस सदां काळी ताजे खातीर तुजो जीव तूं होगडायताय तर तो खरेंच जीव वाटायता मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जडलो सुमन्या अंतू तर ताका कितें फायदो न्ही गी आमी संवसार आमचोच म्हणल्या लेकार आमचोच करून घेवंक पळयता तुजो जीव वगडायताय संवसार जोडूंक पळयता कितें फायदो बरवाग ಏನು ತರಲಿಲ್ಲ ಹೋಗುವಾಗ ಏನು ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲ ವೈಮು ಒಂದೇ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು ನಿಂಗೆ ಕಿಟ್ಲೆ ಬಿಟ್ಟು ಐಕ್ಕಲ್ಲ ಆಮಿ ನಿಂಗೆ ಏತನ ಹಾಡ್ಲಂಗಿ खाली सतानी आयल्ली हांव खाली सपाटी वेतेली खाली सतानी आयलो हांव खाली सपाटी संवसार तुजे म्हजे सांगता हे ना तुजे पयशे जोडून म्हजे सांगता आमचे सांगता हे ना तुजे नांव तुजी पदवी अधिकारी हे ना आतां लता मंगेशकर बोरगे सरली वय मू तिजो ताळो तिजे सांगता गेलो उरले तिजो ताळो तिजे सांगता वचो ना ती माती जावन वय गे आतां तो ताळो जाय म्हळ्यार हे पयलेंच्यान आयकून बसपाचें वय गी न्ही ती व्हरून गेली आनी तुजे विशयान मुस्तो आतां आयला म्हजे कडेन हें आसलें तें आसलें हें आसलें तें आसलें पुरो सोडून गेला म्हजे कडेन बरो एसी रूम आसूं आनी म्हाका हांगा तें हाचेर घालें स्ट्रेचराचेर व्हेलें काल आयला पुराय हाचेर सकडांनी आतां पुराय ती मेल्ल्या उपरांत आतां तांचे दोळे उक्ते जाले आमी जीव आसतना आमचे दोळे उक्ते जायचे मेल्ल्या उपरांत दोळे उक्ते जाल्यार मागीर तुमी भियोंक आहात देखून तुजे म्हणजे आमचे दोळे केन्ना उक्ते जायचे पयल्याच जीव आसतना तुम्ही आसतात देवाचें उतर आयकून देखून ही स्वता जाणा जावन अशें आमकां जिवीत लाभतना एक दीस मात जेजू सवंगी आज मात्र जेजू सवय खंय गेल्यार केन्नाय खंयच्याय काळार खंयच्याय वेळार त्या वेळार आमी आमचो जीव होगडायना वाटायता आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकात संवसार तुवें जोडून जीव पाटीन जोडूंक तुवें कितें दिवं संवसारी तुज्या ग्रेस्कान जीव मोलाक घेवंक जाताय पूण आदारल्यार बरें केल्यार तुजो जीव आमी वाटयतांक ना तुज्या भावार्थाक सागजून बऱ्यो करण्यो केल्यार वय की न्ही हांवें एक फावटी तुमकां सांगलें न्ही गे एकल्या कडेन विचारता म्हाका सर्गा वचूंक जाय सर्गा वचत जाल्यार खंयची करन्सी गरजेची म्हणून वय मू तें हांवें बरें आन्सर दिलां बरें उतर दिलां दुबय वचूंक जाय खंयची करन्सी तुजे रुपये ते उपयोग पडटा ते रुपये आसले तुवें कितें कन्वर्ट करीचे दिराम्स कुवेट वचूंक जाय रोणी सांगता परवां तुजे रुपये उपयोग पडटा ते ताजे कडेन तुवें दिनार करून घेवचे हांगा खंय हांगा लंडना वचूंक जाय तुजे रुपये कान घेवन वचचे ते ना तुजे घाल रुपये दिवन तुवें पावंड्स करून घेवचे वय मू अमेरिका वचूंक जाय कशें येतात डॉलर करून घेवन येतात बरो मूड आसा डेनीस जायते फावटी गेला डॉलर हांगा आसले रुपये आसले डॉलरान कन्वर्ट करून गेला सर्गाक वचचे जाल्यार तुजे डॉलर तुजे रुपये तुजे कालें दिराम तुजे डिनार तुजे आनी खंयचे पयशे आहात पळय ते पुरे मातयेन पुरीचे आनी बरें करीत आनी वचाचे पूण म्हणली करन्सी पुणाची करन्सी न्ही पूण तुजे पयशे आसले खंयच्यान कन्वर्ट करीचे
तुझे 10 रुपये आसात 10 रुपयांची कितें एक कोणाक कान घेवन च्या कान येवन दिली कोणाक हांगा पळय खावंक जेवंक मेळटा म्हणून कोण सोदून आयिल्ल्यांक तिका काले मेळ्ळें च्या मेळ्ळी या एक इडली मेळ्ळी पूण तुका कितें मेळ्ळें तें पूण तुका खंय व्हरता इतलें कळल्यार पुरो अशी तुजी म्हजी आमची करन्सी कन्वर्ट जाल्यार मात्र अशें तुजें म्हजें आमचें जिवीत बऱ्या करण्यांत तें आमी कन्वर्ट केल्या शिवाय आमकां सर्गा वचूंक जायना त्या मात्र आमी आमचो जीव उरयता ह्या अविश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हज्या शिकोवणेक लसता आनी शिकोवन आतां आयकतली पुराय डुस्स टुस्स म्हणटा जाल्यार ताका हांगा बसले आसूंक पुरो थोडो संवसारा लाभ जाल्ली संवसाराची इश्टा खातीर ते जियोवची हांगा खाली रितरेच्या निबान आवय बापायक रितरे सांगून हांगा डेटिंग करना आयिल्ली कोणी आसात जाल्यार ती कितें म्हणटात ताका मनशा पोत भगवंत हांगासर तूं ताका नाकारताय थंयसर देवा मुखार बापा मुखार मनशा पोत देवदूता सांगाता आपल्या बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो तुका लसतलो तुका वळखून निखाळ वळो सांगला न्ही मॅथ्यू 25:42 म्हजे थंयसले पयस आनी वसा देवसराकांताच्या दालाल्यांक तयार केल्ल्या त्या उज्यांत लासा म्हणालो ऐका मॅथ्यू 25:42 ते वेतले ससनाच्या कॅस्तीक पूण भगवंत वेतले ससनाच्या जिविताक देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां परतून एक आपोवणे मात न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थाक साक्ष दिवंक ह्या भावार्थाक सरी जाल्ल्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो आदारूंक आनी त्या वरवीं तुजो जीव मात तूं वाटयताय न्ही तुज्या त्या बऱ्या करण्या मुखांतर जायत्यांक तांचोय जीव ह्या आत्मो वाटावंक तूं एक वाट जाताय उजवाट जाताय मात्र न्ही जेजूचे हाडसो एक खरो सेवाक जाताय ह्या रितीन तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या जिविता मुखांतर बऱ्या करण्या मुखांतर बऱ्या उतरां मुखांतर आनी देवाक मानता त्या जिविता मुखांतर हेराणी खऱ्या निजा देवाक जेजू थंय वळखून जेजूशी येवंक जेजूक स्विकार करूंक आमी वाट जावया उजवाट जावया आनी खरेंच बरें आदाचे तसले ताचे शिस्त जावया हें सबाग तुका म्हाका आमकां सर्वांक देव फाव करून म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी